म्हणल्यार आयज आमी केळशी गांवांत आहाय आनी आयज रिटेनिंग बॉलाचे प्लस रेलिंगाचे काम घेतलेलें आसा आनी 10 लॅक्साचो जो एस्टिमेट आसा आनी तें काम आमी एसटी फंडांतल्यान घेतलें आसा आनी आयज तुमकां पळोवपाक मेळटलें हिंगा सरावंडिंगाक सगळीं घरां आसा आनी सगळो लोक चडसो आमचो एसटी आहा आनी तांकां रस्तो ना घरां सामकी एकमेकाक टच जाल्लीं आसा रस्तो ना तांकां व्हेरी डिफिकल्ट जातालें पावसा दिसांनी देंवोन वचपाक स्लॅब आरसीसी स्लॅबाचेर ती स्लीप जाताली सो एक हें सांगलें तेंच्यांनी म्हाका हिंगा एक हें घेवपाचें रिटेनिंग वॉल प्लस ती स्लीप जावन सकयल पडपाचे चान्सीस आसले इतली सारकें डेंजर आहलो हिंगा सो हांवें ते एसटी फंडाचेर आयज तें काम घेतलेलें आसा आनी आयज तें कंप्लीट जालां आनी आयज तें इनॉग्रेशन केल्लें आसा झेडपीचेर कांय हें ना म्हणपाक जायना ज्या मनशाक काम करपाची उमेद आसता न्ही तो कसोच करून काम करता फॉर एग्जाम्पल हांवें कितलो फंड यूज केलो RID फंड यूज केलो एसटी फंड यूज केलो 15 फायनान्स फंड यूज केलो 15 फायनान्स बी कितें आसता फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व तेन्ना जो कोणाक काम करपाची कॅपेसिटी आसता न्हू तो काम करून दाखयता प्लस हांवें इतली फायली 35 फायली रेडी करून पासून हांवें पर्चेसिंगाकूय हें दिल्लें आसा लोकांक बेंचीस दिल्या मागीर चेअर्स दिले हांवें मागीर जनरेटर दिला हांवें देवळान ते भशेन हांवें जायतीं कामां अशीं कामां करून वयल्यान तांकां पर्चेसूय करून दिल्लें आसा पण करपाचें आसा न्ही जाल्यार कोणूय मनीस कसो करून करपाक शकता तें असो हें करपाकूच जाय आसपाक जाय म्हण ना केलोसी विलेज ह्या वाड्यांत आसा ह्या लोकांक रिटेनिंग वॉल विथ रेलिंग आमचे ZP मेंबर मिर्सेनावास कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी हाणें ह्या लोकांक ताणें 10 लाखांचो एस्टिमेटाचेर ZP ST फंडांतल्यान रिटेनिंग वॉल केल्लें आसा ताका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव लोकांच्या नांवान हांगा ह्या वाड्यांतल्या लोकांच्या नांवान ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हे वॉल जायच आहले पावसाच्या दिसांनी लोक स्लीप जावन सोकला पडटालो रेलिंग विथ रिटेनिंग वॉल बांदून लोकांक ताणें बरे सुरक्षा दवरल्या इतलेंच हांव काळजांतल्यान देव बरें म्हणटा वॉर्ड नंबर 3 आसा कायदोर हांगा म्हणटा हे आतां रिटेनिंग वॉल बांदलां तो हे चड गरजेचें आसलें कित्याक हे वाटेन लोक येता वयतना पावसा दिसान स्लीप जावन पडटालो सो तांकां आतां बरेंपण जालें हे रेलिंग घालून हे रिटेनिंग वॉल केलां तशें मॅडमीक आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या केळशी गांवांत खुबशीं कामां केल्यात तेणी आनीक उरलेलीं कामांय करतले म्हूण आस धरून ताका देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू